Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. अन्य भाशेन उलोवया थोडो वेळ. रेजयतेने मेने केते रेबे दोनो कोतोलो बोसे इंदल बोलो कांत्रा मुझे तेरे बेरे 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 ओ शकाथला balantra buzeki trebeso o shire bere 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 o shakatla buzeki trebeso ezikit labutra museki tere bere bere o shara bara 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 o shekentro butra butra bassa in lobu zakatala bala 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 o shara bara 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 bara. Hallelujah, hallelujah. मोगाच्या बाबायनानो, आमच्या जिवितान न्हू सदां अशें काम करूंक जाय जेका लागून एकाचें जिवीत सदां काळ बरें जावंक जाय न्हू. 2 दिसांनी 3 दिसांनी न्हू, सदां काळ. Praise the Lord, hallelujah. अशें जिवीत जियात मोगाच्या बाबायन जेका लागून दुसऱ्यांचें जिवीत बदलोंक जाय. Praise the Lord, hallelujah. पेद्रून आनी जुवांवान म्हटलें, म्हजे लागीं भांगारूय ना आनी म्हजे लागीं रुप्याय ना. आनी संवसारी रित्यान मोगाच्या बाबायन तेंच्या लागीं कांयच नासलें, भांगारूय नासलें आनी रुप्याय नासलें. पूण जें कितें तेंच्या लागीं आसलें तें भांगारा परस आनी रुप्या परस अदीक चड मोलादीक आसलें. आमेन. आनी तेचें नांव आसलें जेजू क्रिस्त. आमेन, प्रेज the Lord. तेचें नांव जावन आसलें जेजू क्रिस्त आनी तें तर चड मोलादीक आसलो. देखून तो म्हणटा, म्हजे लागीं भांगारूय ना आनी म्हजे लागीं रुप्याय ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा, प्रेज the Lord, तें हांव तुका दिता, हांव तुका दिता, हांव तुका दिता, हांव तुका दिता. Praise the Lord. तेणी जुवांवान आनी पेद्रून ताका भीक घातली, पूण तेच्या लायफांतली बेस्ट भीक आसली ती. आमेन. आनी तेणी म्हटलें, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान चलूंक लाग. तें सामर्थ्यशाली उतर जे टंग्स प्रेयरची तुमी उलयतात न्हू, त्या उतरान सामर्थ्य आसा. Praise the Lord. जे अन्य भाशेन तुमी उलयतात न्हू, त्या उतरान सामर्थ्य. एक दीस अशें आसतलें तुमी उलयतालेत आनी तें जातलेंच. आमेन. हें आतां तुमचो होमवर्क स्टार्ट आसा. सकाळी 6 वाजल्या पासून राती आमी 8 वाजसर प्रेयर करता, ती फकत होमवर्क. आनी केन्ना तरी एक दीस असो येतलो तुमी उलयतले आनी तशें जातलें. आमेन, प्रेज the Lord. 7वी लायन पळयात. तेन्ना पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उबो केलो आनी थंयचे थंय ताचे पांय आनी खुबे घट जाले. उडयो मारीत तो चलूंक लागलो आनी चलत आनी उडयो मारीत देवाक वाखाणी तो ताचे बरोबर देव मंदिरांत गेलो. Praise the Lord. तो चलता आनी देवाक वाखाणटा म्हूण सगळ्यांनी पळयलें. हालेलुया. मोगाच्या बाबांनी, ज्या वेळार पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरलो आनी उबो केलो, प्रेज the Lord, थंयचे थंयच पवित्र पुस्तक म्हणटा, थंयच त्याच मुमेंटला ज्या वेळार पवित्र आत्म्यान पेद्रूच्या हातीक धरलो, पेद्रून पवित्र आत्म्या सांगाताक ते लांगड्याच्या हातीक धरलो आनी ते सक्ती तेका भितर गेली, ते सक्ती तेच्या भितर रावली, तेचे पांय घट जाले, त्या पांयान पवित्र आत्म्याची सक्ती भरली. पवित्र आत्म्याची सक्ती भरून ते पांय घट जाले उपरांत तो पांयान उबो रावलो. आनी ह्याच वेळार रिसीव करात पवित्र आत्म्याची सक्ती तुमच्या मध्ये का देवता लेबे दो दो तो तो तोला भोला सकता रमाना कथाला बोसे इंदल बोलो कांत रामोस्तो को त्रोबो त्रमास्तका त्रोबो त्रेबे त्रमास्तका. तुमचे सांदे गट, तुमची कूड गट रेबे देमे नेमे सका थाला बाला, तुमी केन्नाच काला पडचे ना, रबा देना ना, तुमी दुसऱ्यांक उठायणारी जातले. लाबो देणे खेते रेबे दोनो मोनो कथा राबसे इंदल बोलो कांत रामोजे था रगा दे रगा दे रगा दे शिकित रामोस्ता. हालेलुया. नवी लायन म्हणटा, तो चलता आनी देवाक वाखाणटा म्हूण सगळ्यांनी पळयलें. Praise the Lord. हालेलुया. पवित्र आत्मो काम करता. आमेन. सगळीं जाणां म्हणात, पवित्र आत्मो काम करता. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत पवित्र आत्मो काम करता. Praise the Lord. पवित्र आत्मो काम करता. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत पवित्र आत्मो काम करता. Praise the Lord. आनी धावी लायन म्हणटा पळयात, देव मंदिराच्या सुंदर दारा सरशी बसून तो भीक मागी तो होच म्हूण ताणें ताका वळखलो आनी त्या मनशा कडेन ते विशीं अजापून थटाकले. Praise the Lord. देव मंदिराच्या जे सुंदर म्हणटा ते जे भांगरान नेटयलेलें दार आसलें त्या दारा लागीं बसोन भीक मागतलो योच तो. Praise the Lord. योच तो. आनी तो सगळ्यांनी वळखलो योच तो म्हणून. आनी सगळ्या जाणांनी वळखून ते सगळे जाण अजाप जाले. कित्याक थोड्यांकां जाणा आसलें तो लंगडो, जल्माचो लंगडो आसा तो. Praise the Lord. Hallelujah. जल्माचो लंगडो म्हटल्यार तेणी केन्ना आपल्या लायफान चलकूच ना, तेजे सगळें दुसऱ्या मनशांनी केलां. तो लंगडो आतां उबो रावता आनी देवाक वाखाणटा. Praise the Lord. बाबा, तुमच्या लायफान जर एक भिकारी वा लंगडो जर मेवता आनी तुज्या प्रेयर वरवीं जर देवाक महिमा मेवता तर मोगाच्या बाबांनी तुमची प्रेयर वाडयात. कित्याक तुज्या वरवीं जाय ती अजापां जर जाता जाल्यार ती देवाक महिमा मेवता. आमेन. आमेन. गॉड ब्लेस बाबा. मोगाच्या बाबान खेरीज भाशेन ह्या दिसांनी मोगाच्या बाबान म्हाज्या नेटवर्क मातसो प्रॉब्लम जाता, म्हज्या मोबायलचो प्रॉब्लम जाता. सो ताका लागून परतून परतून जे ऑनलायन लायव्ह प्रेयर आसा ते कट जाता आनी परतून स्टार्ट जाता. सो जर अशें जाता जाल्यार थोडे दीस ते कंप्लीट जायसर मोगाच्या बाबान मातशें परतून जॉयन जायात. Okay. Praise the Lord. God bless. Amen.